ॲक्टिव्हिस्टांनी केलेले टिकेचे फाटभुंयेर म्हापशा पालिका अधिकारी आणि भलायकी अधिकाऱ्यांनी म्हापशेच्या पुराय मार्केटाची तपासणी केली। एमएमसी मार्केट कमिटीचो अध्यक्ष साईनाथ रावळान सांगले मार्केटातली सुमार 80% नितळसाण जाल्या, उरिल्ली नितळसाण जावपाची आसा। आयज केल्ले इन्स्पेक्शनाचो अहवाल बेगीत सादर करतले अशें ताणें सांगले। भलायकी अधिकारी डॉक्टर दिनेश परबान नियाळा उपरांत आपली प्रतिक्रिया दिली। As you have mentioned on this report, and I have been given a letter to various departments, and some work is in progress. So, totally work is not done, so it must be in process. So finally, we can expect that the fish market can get NOC from the department, health department. No, nobody has applied for NOC. Nobody has applied. So municipality तुम्ही म्हणता की apply अजून करूकच ना तुमचे मेरेन? Because I don't know, it's pending for NOC. तरी असताना fish market हे चालू I am असतं. here as intern for last almost 2 years now. I have not received any application for NOC from NOC for this building. म्हापशेच्या फिश मार्केटातल्या बुरशेपणाचेर थळाव्यांनी आवाज काडिल्लो। त्या उपरांत हे इन्स्पेक्शन जाले। कागाळी केल्या उपरांत एका म्हयन्या उपरांत संबंधित अधिकाऱ्याक जाग येवप ही बऱ्याची लक्षणां न्हय, शिवसेनेचे जितेश कामतीन म्हटले। आणि स्पेशल थँक्स टू हेल्थ डिपार्टमेंट आणि स्पेशली डॉक्टर परब बाब जाणे ही नोटीस दिली आणि दॅट नोटीस वॉज एन आय ओपनर फॉर म्युनिसिपालिटी अशें म्हाका दिसता। कित्याक नोटीस दितकच तांकां जाग आयली आणि आतां जर पळयत जाल्यार खुबशे हांव आतां येतना सगळे कडेन लक्ष मारतालो की खुबशे मार्केट तांणी निवळ केल्ले आसा, पुणून एक प्रश्न हांगा उद्भवताच की नोटीस तुमकां कित्याक दिवची पडटा? जेन्ना एक कंप्लेंट करता मनीस ताणें पयलीं म्युनिसिपालिटीनूय कंप्लेंट केल्ली आसतली किंवा खंयी जेन्ना कंप्लेंट करता कंप्लेंट लक्षांत येतकच रोखडीच एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली। 10 दीस दिल्ले त्या 10 दिसाचे एक्चुअली 1 म्हयनो 20 दीस जाले आणि आतां पळोवंक गेल्यार 1 म्हयन्या वयर जाले। सो 1 म्हयन्या उपरांत कारवाई केली, आमी ताजें कौतुक केलाच कारवाईचें, पूण ही कारवाई बेगींतल्या बेगीन जावंक जाय आशिल्ली। जेन्ना एक जो मनीस कंप्लेंट करता तेन्ना रोखडीच यंत्रणा सगळी कार्यान्वत जावंक जाय आशिल्ली, पूण ती जातना सुद्दां दिसना। हे म्युनिसिपालिटीचे म्हाका अजून मेरेन कळना की ही एपथी उदासीनता म्युनिसिपालिटीची कित्याक आसता। कारण आनी हाणें बाब म्हाका दिसता बाब राणेनूच म्हणिल्लें की तुमकां कंप्लेंट कित्याक दिवची पडटा मुळात। तुमच्या रिपोर्टरांनी असो क्वेश्चन केल्लो की मुळात कंप्लेंट कित्याक दिवची पडटा? म्युनिसिपालिटीक हें दिसना? मार्केटींग कमिटी आसा, तांचे वर्कर आसा, कितलेशेच म्युनिसिपालिटीचे लोक हांगा येता, तेन्ना म्युनिसिपालिटीन हाज्या फुडें कंप्लेनीक चान्स कोणाकूच दिवचो न्ही। आतां जें कितें तांणी केल्लें आसा, आतां जें क्लिनलीनस तांणी दाखयला हें मेनटेन करचें, नाजाल्यार आज तात्पुरते फक्त इन्स्पेक्शना पुरते साफ सफाई केली, दाखयलें आनी परत आसा तशें येरे म्हज्या मागल्या परत 8 दिसांनी हांगा आयला तशीच घाण, हें अशें जावंक जायना। ही म्हजी म्युनिसिपालिटी हांगा फिनायल घालून मार्केट धुताले, फिश मार्केट फिनायल, ते आयज फिनायल घालीन हांगा नुस्तें उदीक मारता आनी ताका लागून हे किडे बिडे ते पडपाची प्रक्रिया जी जाता पळय ते नुस्तें कुसलेलें उरता, खंय खाचीन उरता आणि हेका ड्रेनेज ह्या मार्केटाक बरो व्यवस्थीत नासल्या कारणान ते स्टॅग्नेट जाता उदीक आनी ताका वास मारता आणि ताका लागून ह्या सगळ्या हेचेर तेंच्यांनी बारकायेन लक्ष दिवचें, जेणे करून लोकांक हायजिनीक व्यवस्थीत येवन आनंदीत सगळे भाजी मार्केट तशें आपली नुस्तें खरेदी करपाक तांकां मेळचें ही म्हजी विनंती आहा नगरपालिके कडेन। परत आनी कंप्लेंट आत्माराम गडेकाराक तेंच्यांनी फायल करपाक हो टायम दिवचो न्हू आणि ताका लागून हांव आत्माराम गडेकाराचें अभिनंदन करता। सगळे हांव इंजिनियरींग डिपार्टमेंट आमचे फूल स्टाफ आमकां विनंती करता की अशेंच क्लिनींग रेग्युलर दवरचें आणि जर रेग्युलर कितें ना जाल्यार म्हापशेकाराकूय विनंती करता, कारण हांगासर आमी म्हापशेकार म्हणून आसा, गोंयभर आमचो म्हापसा मार्केट म्हणून पळयता आनी आमी म्हापशेकार म्हणून। सो एकठांय येवचें, हितून कंप्लेंट घातली किंवा हे तरी म्हणून कांय प्रॉब्लम ना, बरें करपा खातीर जर कंप्लेंट येता जाल्यार आमी सुद्दां सदांच वांगडा आसता।